तो म्हाका सदांच सांगतालो, तूं कितें तरी फुडें बरें करतलें लिलू, तूं लिलू म्हणटालो म्हाका. पापा आमकां सदांच म्हणटालो, तुमी स्कुलान भुरगीं बरेंच एज्युकेशन गावता, पण आमच्या ज्या शाळेन आसलें न्ही, आमकां एकल्या भुरग्याक ते ABCD म्हणनाका, मराठी, कोंकणी अशें सगळें शिकयतालीं. 4थी जातकीर मागीर 5वी हांव शांतादुर्गा बिचोले विद्यालय थंय शिकलां. मम्मान केन्नाच कांय कमी करुना, ती म्हाका सदांच सांगताली, बाय तूं चल, ती फुडें काडटली. हांव 5 वर्साचें आसतना तिणी म्हाका स्टेजीर चडयलें, जेन्ना म्हाका कांय कळच नाशिल्लें. पूण प्रायज मेळनासलें, पूण पापा म्हाका खंय तरी 200 रुपया कार्डान घालून दितालो, बाय तुका प्रायज गावलें, आनी हांव खूश जातालें. 5th to 10 आसलें तेन्ना क्रिकेटीक वतालें, टेनीस, हांव फुटबॉलूय खेळपाक वतालें. आनी अशें थिएटरान म्हणटकीर म्हाका नाटकां करपाक खूब आवडटा, जी आमच्या गांवांत जाता. हांव हर एक पंढरपूर असलीं बीन नाटकां केलां हांवें आयज मेरेन. म्हजी 10th जाली, हांव डिस्टिंक्शन आयलें. आनी आतां आमचें आशिल्लें की आतां खंयची स्ट्रीम घेवप. तेका आपूण पयलींच्यानूच आसलें की आपूण मेडिकल फिल्डान वचपाचें म्हणून. सो हांवें सायन्स घेतलें. सो 11th 12th हांवें सायन्स केलें. आनी 12th जावन मागीर प्रश्न आयलो की आतां कितें करप. सो म्हाजी सदांच मायंड प्रिपेर आशिल्ली, एक तर मेडिकल म्हणटकीर हांव नर्सींग ऑर सो कितें कोर्स करतलें. भैया आसलोच न्ही फार्मासी, म्हणजे म्हाज्या काकाचो चलो, तो फार्मासिटिकलान आसा. सो तेका पयलींच्यानूच दिसतालें की आपूण फार्मासी करचें. सो हांवें तेजेर विचार केलो, मातशी अशी नॉलेज घेतली अबावट दॅट कोर्स. आनी कळून आयलें की अशें आसता, 4 वर्साचो हो कोर्स आसता B.Pharm. इन दॅट आमकां लायसन ऑर आमी फार्मसी ऑर आनीक खंय वर्क करूं शकता इन फार्मा कंपनी एन ऑल. तेंची जी एंट्रन्स आसता तेका बरे मार्क्स काडले आनी तेका PS कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळें. आतां हे B.Pharm जेन्ना हांव जॉयन जालें तेन्ना आमकां खबर आशिल्लें की फीज खूब आसा, प्लस म्हाका ट्रॅवलिंग एक्सपेन्स येतलो, अशें खूब कितें आशिल्लें जें आमकां खबर आसलें. मम्मा पापान तेका खूब सपोर्ट केलो फायनॅन्शियली म्हणनाका. मागीर ट्रॅवलिंगाक खूब तेका वचपा येवपा प्रॉब्लम जातालो. पूण म्हाज्या मम्मा आनी पापा आसा तेणी आमकां केन्नाच कांय कमी करूं ना. तेणी म्हाका सांगलेलें तूं कर, कशेंय आमी करतलीं बट तूं कर. आनी हांवें तें एडमिशन घेतलें. पापा म्हजो पयलीं फोटोफोन कंपनीन आशिल्लो कामाक, बट ड्यू टू सम रिजन्स तेंची कंपनी बंद जाली आनी आमचें फायनॅन्शियल अशें लो जायत गेलें. खूब एक असो पॉयंट आयलो की आमकां जायना जालें, कशें कितें करतलीं अशें खूब आशिल्लें. बट सांगपाक करपाक आनी सपोर्ट नाशिल्लो त्या टायमार. पूण म्हाजी मम्मा आसा तिणी केन्नाच कमी आमकां करूं ना. आमकां कशी तरी वयर काडली त्या फेजींच्यान. तिणी केन्नाच पापाक सुद्दां ती सांगताली की ना जातलें आमच्या कडेन. शी इवन सपोर्टेड पापा दॅट टायम. पापा आसलो आनी मम्मा, जेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो की हांव कितें तरी करतलेंच म्हणून. ते म्हाजेकून 2 वर्सां व्हडले, बट आमकां इतलो स्ट्रॉंग सपोर्ट गावला फ्रॉम माय फॅमिली. आमचें शॉप आसलें थंय, सो तूं थंय स्टार्ट कर म्हणून, फुडलें कांयच चिंतू नाका, कशें कितें जातलें तें सगळें आपूण पळयता म्हणून सांगलेलें पापान. आतां गांवान आमी असो लॅब घालो म्हणटकीर तशे खूब प्रश्न येयले की तुजें जातलो, तुका एक्सपेन्स खंयच्यान मेळटलो, तुका फायनॅन्शियल कोण हेल्प करतलो. पूण पापा वॉज लायक ना कर, जातलें बाय, आमी कितें लोन कितें आसा सगळें करया. आफ्टर 12th हांवें DMLT केलें. आनी फ्रॉम देन आमचें फायनॅन्शियल अशें स्टेबल जावपाक लागलें. पापान खूब सपोर्ट केलो, सो तेका लागून हांव आयज लॅब घालपाक पावलें. आतां म्हजें B.Pharm आशिल्लें तें 8th सेमिस्टर आशिल्लें आनी आमकां फीज आशिल्ली 50,000 अशें बरोबर आसताली 6 म्हयन्यान. स्टार्टींग हांवें B.Pharm घेतली, 1 भरलें. ताज्या उपरांत आमचो सरपंच आशिल्लो आमचो प्रशांत गाड, तेणीन येवन म्हाका म्हटलें, बाय तूं कशें भरता फीज. तेणी आमचें ताका खबर आसा आमचें फायनॅन्शियली बीन सगळें खबर आशिल्लें. हांवें म्हटलें, काका पळय हांवें एज्युकेशन लोन घातला. 1-2दा जेन्ना काही भुरगे म्हजे कडेन येताले फायनॅन्शियली कमी आशिल्ले, शिकपाक जावं शिकपाची उमेद आसता, पूण फायनॅन्शियली तांकां कोण बॅकींग दिवपी कोण नासता. जेन्ना म्हजे कंपनी कडेन काही संबंद बरे आसल्या कारणान तेंच्या थोड्या ऑफिसरांक हांव एप्रोच जातालो. आनी फाटल्या 5-6 वर्सां पयलीं एका चलयेकूय हांवें तेंच्या कडल्यान मेळून दिल्लें फायनान्स असिस्टंट. तेज्या उपरांत आमचें एक लिला परब म्हणून एक भुरगें आशिल्लें. अशेंच उलयता
सरकार म्हणपालें की आपल्याक शिकूंक जाय. उत्कर्ष स्कीम वेदांता सेजा गोवा हांच्यांनी ताका खूब हें केलो. पंचायतींच्यान ताका कळून आयलें की थंयच्यान स्कीम मेळटा म्हणून. सो तेणें ती स्कीम सुद्दां ताका मेळ्ळी. तितूंतल्यान ताका खूब जालो, फायनान्शियली सपोर्ट जालो. आनी तेजे सगळे ते फीज हें तें त्या भुरग्याक दिले आनी ते भुरगे बरें शिकून तेंचे बरें शिकलेय बी आसा. आनी आतां लास्ट एग्जाम दिल्ली बी आहा तेणें. आतां ह्या 2 म्हयन्यांक तेजो रिजल्ट येतलो. तो हेल्थ म्हणटा की त्या टायमार म्हाका इतलो जो म्हत्वाचो आशिल्लो म्हणटा तशें, कित्याक लिटरली आमकां सेमिस्टर फीज, एग्जाम फीज भरपाक जाय आशिल्ले. आनी इट वॉज आय एम व्हेरी ग्रेटफूल फॉर वेदांता मायनींग फॉर अशें सपोर्टींग मी इन दीस. हांवें एज्युकेशन लोन घातलेलें आनी प्लस सरानूय तेंचो हेल्प जालो. सो अशें करून म्हजें B.Pharm लायक जालें आतां मेरेन. आतां B.Pharm करून म्हाका M.Pharm करपाक जाय आशिल्लें. पापा ताका फुडें काडटा आसलो एकादर की फार्मासी करून आतां B.Pharm करून तूं फार्मासी घाल म्हणून. म्हाका अशें दिसता की आय शूड वर्क, हांव म्हाजें फायनान्शियली डिपेंडंट जावचें, अशें तेंकाय फुडें हेल्प करचो. आनी अशें मायंडान आसा की बिजनसान वचपाचें. तरी आतां सद्या तेणी काम केलें, मागीर ताका आमी हेल्प करतली इफ जर तेजो फुडें प्लॅन आसा फार्मासी घालपाचो जाल्यार. खूब याद येता तेजी. खूब मिस करता सर. तेजे विचारूच डिफरंट आसले. जस्ट वेट.